आता न्हू सगळ्या भुरग्यांक क्रिसमसाची सुटी पडली आसतली आणि ह्या हॉलिडेजान भुरगीं घरान आसल्या कारणान जी कोण आमची वर्किंग वुमन्स आसा तांकां एक मातशें मिनी टेन्शन आसतलें. बिकॉज जेन्ना भुरगीं न्हू स्कुलान गेल्लीं आसता तेन्ना वर्किंग पेरंट्स जी आसा तांकां एक खंय तरी रिलीफ आसता की आपलीं भुरगीं न्हू सेफ जागेचेर आसा. बट ताज्याकून व्हडलें टेन्शन जे होम मेकर्स आसा, जे हावजवायफ एंड ऑल आसा, तांचो आतां फूल रुटीन चेंज जातलो. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आता विंटर सीझन असल्या कारणान न्हू हो कॉमन प्रॉब्लेम आसतलो आमचो. कॉमन प्रॉब्लेम कितें? तर काल हांवें न्हू हे वांटून दवरलेले बट ते फर्मेंटूच जावंक ना. बट तसल्यांनीच हांवें फूल आख्खे डोसा काडले आणि आयज न्हू हांव तुमच्या सांबर हांव कशें करता ताची रेसिपी शेअर करतलें. जितली बीन कॉमन वॅजीस म्हाज्या फुड्यान आहली न्हू ती हांवें कटींग करून घेतली. लायक बीन्स घेतली, कॅरट, आनियन, टमॅटो, मटर घातले आणि दाळ मातशी फुगत दवरलेली. सो हे सगळें न्हू हांवें कुकरान लायलें आणि इल्लेशें मीठ घालून ताजेर एक हाय विसल आणि मागीर 2 लो फ्लेमीचेर विसल काडली. म्हाजो जेवणाचो कुकिंगाचो रुटीन असो आसता की जेवण न्हू दनपारचें लंच जें आसता तें सिंपल आहलें तरी जाता. बट ब्रेकफास्ट जो आसा न्हू तो सारको आनी परफेक्ट आसूंक जाय. बिकॉज अशें म्हणटाय की न्हू ब्रेकफास्ट वी शूड हॅव लायक किंग एंड क्वीन आणि ताज्या वयरूच आमचो आख्खो दीस बरे भशेन वयता. बिकॉज उपाशी पोटार न्हू फुडलीं कामांय जायना आणि जें आमचें मायंड आसता तें बऱ्या भशेन चलना. सो सायड बाय सायड तुमी पळोवंक शकता हांवें नॉनस्टीक पॅन घेतलेलो आसा एंड जितले बीन रिक्वायरमेंट आसा म्हाका डोसा काडपाक ते हांवें सगळे सेट करून दवरले. सो येस, तेल दवरलें, उदक दवरलें, ब्रश दवरलो एंड देन हांवें वुडन स्टिकचो स्पून घेतलो. हो पार्ट म्हाका करपाक खूब लायक म्हटल्यार एक अलगूच मजा येता. ते धाबान बीन आमी पळयता न्हू एक वेगळोच आवाज जाता आणि त्या आवाजान आमचें अर्देशें पोट भरता. सो हो आवाज न्हू म्हाज्या फॅमिलीकूय खूब लायक कित्याक हें जेन्ना हांव करता न्हू वॉटर स्प्रिंकल करता तव्याचेर तेन्ना म्हाजो बाबू न्हू धांवून येता मम्मा दाखय आनी एक फावटी करून म्हणून. सो ताका न्हू रिपीट करून दाखोवचें पडटा. एंड येस डोसा बीन बऱ्या भशेन येयले बिकॉज म्हाजो तवो बरो आसा म्हणून ते येयले. कित्याक हांवें तुमकां सांगलें की हांवें जें वांटलेलें तें सारकें फर्मेंटूच जावंक ना बिकॉज ऑफ दीस सीझन. ह्या दिसांनी न्हू मूड स्विंग्स जायत आसा बिकॉज मेन्स्युरेशन सायकल जेन्ना लागीं पावता म्हणजे पिरियड्स लागीं पावता न्हू तेन्ना पोटान दुखता, कमर, हात पाय तितलेच फोडटा आणि सकाळचो तर खूबच त्रास दिता. एंड आफ्टर लायक 2:00 एंड ऑल आय एम लायक नॉर्मल. बट सकाळी ही सगळी गडबड आसता म्हाका नाश्ता करपाची, देन स्कुलिंगाची तयारी आसता, घोवाक कामाक वचपाची तयारी आसता आनी ताज्या भितर जेन्ना हे पेन जाता न्हू खंयच कितें लक्ष उरना. एक वाटेन त्या पेनाचेर लक्ष वयता आनी एक वाटेन ही सगळी कामांय करची पडटा आनी स्वेटींग तर म्हाका इतलें जाता. आय डोंट नो म्हटल्यार अशें म्हणटात की आफ्टर प्रेग्नन्सी न्हू हो जो पेन आसता तो सगळो वयता. बट म्हाज्या अशें जावंकूच ना. पयलीं तर म्हाका खूब त्रास जातालो आंकवारपणान आनी आतां चिंतलेलें की आतां मातशें कमी जातलें बट ना गायज. आनी हें न्हू म्हटल्यार फाल्यां सपोज मेन्स्युरेशन डेट आसा जाल्यार तेज्या आदले दिसूच दुखता अशें ना. एक 8 दीस पयलीं तरी म्हाका न्हू पेन जायत आसता म्हटल्यार फूल 8 डेज न्हू म्हाजो तातुनूच वयता. एंड वन्स पिरियड्स जातकूच मागीर फूल पेन गायब. सो म्हाज्या विंडोंतल्यान तुमी पळोवंक शकता हो सुंदरसो व्यू आयज न्हू म्हाका दिसतालो तेका लागून आयज तुमच्या बरोबर शेअर केलें. आनी आतां घेवया आमी सांबर करपाक. सो हांव कशा पद्दतीन सांबर करता तें हांव तुमच्या बरोबर आयज शेअर करतलें. सो कुकरान जितले बीन हांवें वॅजीस लायले आनी दाळ लायली ती बऱ्या भशेन म्हटल्यार उकडोन बीन येयल्ली आसा. एंड येस हांवें इमलीचो पल्प, चिंचेचो पल्प हांवें एका पेनान काडूनूच दवरलेलो तेतून चिंच उदकान फुगत घातलेली आनी हो हांव सांबर मसाला यूज करतां. ताज्या भितर हांवें घातली हळद, मिरसांगेचो पिठो, गरम मसालो आनी सांबर मसाला हें सगळें न्हू मातशें इल्लेशें उदकान बऱ्या भशेन मिक्स करून घेता. सो नॉनस्टीक परतून पॅन दवरलें आनी ताज्यार तेल घालून सासवाची फोडणी मारूंक जाय. हितून जाय जाल्यार तुमी न्हू रेड चिली जी आसता न्हू ती 1-2 उडोवंक शकता. म्हाज्या फुड्यान अवेलेबल नाहली बट जें कितें आहलें न्हू तें हांवें तातुनूच हांवें सगळें हें बीन केलें रेसिपी केली. आनी येस करपील घालूंक जाय आसलो तवो बीन नाहलो म्हाज्या फुड्यान बट करपील घालात तुमी. मागीर उबो कांदो स्लायस करून बरो तळसून घेतलो आनी जें कितें हांवें कुकरान लायिल्लें न्हू तें भितर घातलें. बॅकग्रावंडान जो आवाज आयकता न्हू तुमी तो म्हाज्या चल्याचो आसा. ताका हांवें सांगलेलें की हांव वॉयस रिकॉर्ड करता प्लीज आवाज करनाका. बट एक्सायटमेंट आसा ती हॉलिडेची. मम्मा फाल्यांच्यान हॉलिडे आसा, आयचो तेजो लास्ट डे आसा. ताका लागून तेणें हें म्हटल्यार कमांड केल्ली की आपणाक न्हू सांबर तूं कर आनी इडली कर म्हणून. बट इडली हांवें कित्याक करूंक ना बिकॉज बऱ्या भशेन फर्मेंटूच जावंक ना दॅट्स वाय आय हॅव गॉन टू डोसा. सो आतां तुमी पळोवंक शकता जो कितें मसालो आहलो तो हितून घातलो हांवें आनी बऱ्या भशेन स्टर करून घेतलें. वन्स म्हटल्यार एक फावटी मिक्स करतकूच इतलो अप्रतीम कलर येयलो आनी इतलें टेम्पटींग दिसतालें आनी ताज्या मागीर जो पल्प आसा न्हू तो घालून इल्लोसो उबेक दवरलो आनी भरपूरशी कोथंबीर घालून हें म्हाजें सांबर रेडी जाल्लें. सो आयज बाबूक न्हू तेंच हांवें टिफिनीन पॅक केल्लें.
आनी एक्चुली हो लास्ट डे म्हणूंक शकना बिकॉज मंडे आनी एक दीस न्हू तांकां मे बी क्रिसमस पार्टी आसतली आजून न्हू तांकां तांच्या स्कुला कडल्यान आजून तशी कितें मॅसेज येवंक ना सो होपफुली म्हाका अशें दिसता की मंडे एक लास्ट डे आसतलो बट 2 दीस परतून हॉलिडेज आसा बिकॉज 19 डिसेंबर आनी 20 तारखेक आमचें इलेक्शन आसल्या कारणान परतून तो घरान 2-3 दीस गॅप जातले इवन संडे देखून येयल्लो आसा. सो येस सकाळची जी म्हटल्यार फास्ट अँड फॉरवर्ड कामां आसता गडबड आसता न्हू ती सगळी जाल्ली आसा. बाबू स्कुलाक गेल्लो आसा. अजून घोव आसा ताका टायम आसा 1 वर मागीर आसतातूच तो घरान आनी जें कितें बारीक सारीक सेट करपाचें आसता न्हू तो करता. सो किचनांतलें सगळें वायंड अप जातकूच न्हू आयदनां बीन सगळीं बरे भशेन क्लीन करून घेतलें आनी सगळें पुसून बीन घेतलें. डेटॉल आतां सद्याक मातशें यूज करता. कॉक्रोचीस बारीक बारीक खूब जाल्लीं आसा घरान. म्हाका कॉक्रोचीचें न्हू कीट हाडूंक जाय बट मेळोन न्हू 250चीच मेळटा 250ची मेळटा. अशें म्हणटात की 50 ऑर 100 रुपीजाचे एक बारीकशे कीट आसतात म्हणून बट हांवें शॉपार बीन सोदलें म्हाका आजून मेळोंक ना. सो नॅक्स्ट मंथान जेन्ना बीन हांव ग्रॉसरी घेवपाक वयतलें तेन्ना म्हाका घेवंक जाय तें सगळें. सो किचन बीन बरे भशेन क्लीन केलो आनी हें न्हू म्हजें मातशें ॲड जाल्लें आसा किचनान मनी प्लांट बिकॉज हो जो डबो दिसता न्हू तो एक्चुली तेजे वयले जे लीड आसा ते सारके फुटोंक येयले आनी म्हाका तो डबो बेश्टो उडोवन दिवपाचो नासलो तेका लागून हांवें ही आयडिया लायली की उदक घालून बेश्टें मनी प्लांट हांगा दवरपाचें. देन आयज न्हू गायज म्हाका तुमच्या बर खूब कितें शेअर करपाचें आसा. म्हाज्या मिनी हावजाक हांवें न्हू म्हटल्यार बारीकशा म्हाज्या घराक हांवें कितें कितें शॉपिंग केल्ली आसा ती. सो हो तुमी पळोवंक शकता मरून कलरचो टेबल क्लॉथ आसा आनी हे बारीकशें न्हू इतलें क्यूट दिसता मिनी टेबल क्लॉथ म्हणूंक शकता. खूब बरें नाजूक आनी डिझायन बीन इतली बरी आसा. लागींच हांगा न्हू फेरी लागलेली आसा. एक्चुली तेजो रेट ताणें जो मरून टेबल क्लॉथ तुमी पळयता न्हू तेजो रेट ताणें 450 सांगलेलो. सो कमी करून करून ताणें 300क दिलो आनी जे बारीक हे तुमी पळयतात न्हू जो हांवें मिडल सेट केल्लो आसा तो ताणें 150क सांगलो. सो 100क हांवें 2 घेतले. सो टोटल अरावंड 500 हांवें कशें तरी खंय तरी स्पेंड केलें आनी 500 म्हाका म्हाज्या घोवान दिल्ले आनी ताणें सांगलेलें जें कितें तुका जाय तें घे म्हणून. बट हांवें घराक शॉपिंग केल्ल्या कारणानूच ताका अशें दिसलें की हेणें आपणाक कांयच घेवंक ना. सो ताका लागून न्हू आनी कितें तरी दिलें मागीर ताणें म्हाका शॉपिंग करपाक. सो फुडें तुमी पळोवंक शकता हांव तुमकां दाखयतलें बट ताज्या परस न्हू ताज्या पयलीं हे तुमी पळयात टेबल क्लॉथ कसो दिसता तो आनी वयर जो शोपीस जो हो आसा जो हांवें ऑनलायन ऑर्डर केल्लो ताणें सारके टेबलाचेर आनी जीव घातले. म्हटल्यार एक सोने पे सुहागा म्हणूंक शकता आनी इतलें लायक बरें दिसतालें आनी घोवाची रिप्लायूय वाव नायस अशें आसलें. म्हटल्यार एंटर करतकूच ताणें फूल आख्खो लक्ष तेजो डायनींग टेबलाचेरूच गेल्लो. एंड येस आज जशें की हांवें सांगलें तुमकां की घोवान म्हाज्या आनी कितें घेवन दिलें म्हणून. सो हे 2 पर्सीस एक्चुली दोनूय पर्सीस म्हाका न्हू ती जी व्हडली दिसता न्हू पिंक कलर ती म्हाका आसा आनी ही बारीकशी पर्स आसा ती हांवें म्हाज्या भयणीक घेतली आनी ताका न्हू इयरिंग्साचे खूब म्हटल्यार खूब शॉक आसा ताका. म्हटल्यार ताका कलेक्शन्स हांव नेल पॉलिश कलेक्शन कशें करता त्या भशेन ताका इयरिंग्साचें कलेक्शन खूब आसता. सो ताका ही इयरिंग्स घेतली आनी इतलीशी म्हाजी शॉपिंग आसली. सो येस घोवाक बीन हांवें न्हू बरे भशेन नाश्ता बीन सेट केल्लो. कितली सकाळची गडबड आसली न्हू हें म्हाका काम करपाक खूब लायक जाता. म्हटल्यार म्हाज्या चेड्याक आनी म्हाज्या घोवाक सर्व करपाक म्हाका खूब बरें दिसता. म्हटल्यार जितली आमी मेहनत घालता आमच्या कुकिंगेचेर न्हू ती म्हटल्यार आमचो प्रेम तातून व्यक्त जाता आनी ते जेन्ना खाता आनी तेंच्या कडल्यान जो बरो रिस्पॉन्स मेळटा न्हू तें आयकून खूब बरें दिसता. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय सी यू ऑल टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.